सस्नचरायाक आमारणी अदृश्य एकल्याच देवाक जावं मान महिमा पदवी राजवडकी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. तारणाच्या सिंहासनात बसल्या देवा बापाक जावं मान महिमा पदवी राजवडकी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. तारणाच्या देवाचे शेळयेक जावं मान महिमा पदवी राजवडकी सस्नाच्या सस्नाक आमेन. आमकां संपूर्ण सताक वन पावोवच्या सताच्या आत्म्याक जावं मान महिमा पदवी राजवडकी सस्नाच्या सस्ना. त्रिएक देवाक जावं मान महिमा पदवी राजवडकी सस्नाच्या सस्नाक आमेन आमेन आमेन. म्हजें नांव मीना नोरोना. हांव मुल्कीतावन आयल्या. म्हजी साक्ष जावन आसा मस्त वर्सां तावन नियरली 20 years वयर तावन हांव एक एडेमा म्हणल्या एका पिडेंत जायतीं व्हडलीं व्हडलीं जाल्यार हांव कोणाकय सांगनातली. ती एडेमा म्हळ्यार स्वेलिंग. ते पांयार मस्त स्वेलिंग येताले आनी मस्त हांव बायला गांवांत आसतानाय हांगा आसतानाय आनी चड उबे रावल्यार बसल्यार मस्त स्वेलिंग येतालें आनी वाणो घालूंक जावन दी आनी चड चड जाताना वस्तूर घालूंक की मस्त कस जातालें भाव भयणीनो. एकदम टायटनेस फील जातालें. आतां हांगा येतानाय थोडे पटी म्हाका बायसर येताना मस्त कस जाताली. एक हात रिगल्यार आनी एक हात रिगनातलो आनी चेस्टा कडेन एकदम म्हाका बिगदून दवरलें बरी जातलें. ते डेमा म्हणलें सैतानान अशें दामून दवरलें म्हाका कांय करूंक की ताका म्हळ्यार एकदम मोसुड्डो तो वय मो तुमकां गोत्त आसा. त्या देखून तो म्हाका सोडूंक सोडिनातलो. जाल्यार हट्टान म्हणलें बरी हांव येतालीं बसतालीं जेजू समर्पून दितालीं. आनी मस्त कडेन डॉक्टराक हांवें दाखयलें. ताणें म्हळें B12 उणें आसा. ताचे उपरांत तुवें थोड्यांनी म्हळें हें कोनपिरेचें उदक पियेजें. मागीर म्हज्या भयणीन आनी भोवजीन एक खंयचे श्रीलंकनाचे एक खंयचे एक पाळान दिलें. ताचे कसाय करून पियेल्यार तांतू उणें जाता. अशें कडेन एक पटी पियेली तांतू इल्लेशें उणें जालें. परत्यान एक पटी पयशे खर्च करून 2085 दिवन हाडयलें जाल्यार तांतू चडच जालें सोन उणें जावना. हांव जेजू कडेन एकच विचारतालें कित्याक जेजू. मागीर एक म्हजें एक उणेंपण कितें आहलें म्हळ्यार हांव एक खातीर मागतालें म्हज्या पिडे खातीर हांव मागनातली. कित्याक जेजू म्हजे सांगाता आसलो तो म्हाका राखतलो सांबाळटलो सगळें करूंक दितलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजें एकच मागणें म्हाका बळ दितलें सगळें संगती हांव करूंक शकता. आनी म्हाका ताणें हॅप्पी दवरलें आनी बळ म्हाका दिल्लें ताणें सुस्निकाय म्हाका दिल्ली. तरी म्हाका थोड्या दिसांनी म्हळ्यार थोड्या म्हयन्यांनी वस्ती तरी केल्या उपरांत म्हजे थंय मस्त चेंजीस जाले. कित्याक पवित्र आत्म्याचें टांगसन मागचें तेलें देणें म्हाका फावो केला. त्या देखून देणे देवाक हांव वर्गां दिता जेजूक वर्गां दिता आनी हांव मस्त विणवणी करूंक हांव शकता. घरांत तशेंच सगळो दीस हांव म्हज्या जेजूकूच दिवन आसता. ताची स्तुती करता आराधन करता. खंयची एक्सरसायज करूंक आसल्यार आमी जेजूचें कंथारां घालून हांव म्हजी एक्सरसायज करत आसता. जेजू खाण घेवन हांव एक्सरसायज करनासता जाल्यार ते उणें जायनातलें. एक दीस हांव ध्यानार बसली. ध्यानार बसतना म्हाका देवाचें उतार प्राप्त जालें आनी त्या उतराचेर हांवें एक रेमा वर्ड म्हूण सांगतात संगीतांचें ते उतार ते म्हाका देवून आयले बरी म्हज्या अंतस्करणाक. ते जेजून म्हाका घालें आनी हांव ते हें कालें रिपीट करून आसतना ते उतार जावन आसा. कालच्या दिसा विणवणेन ती हांवें दवरले. एझेकियल 37:3 ते उतार अशें म्हणटा. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. हांवें जाप दिली सरेस्परा देवा तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडाक प्रावाद कर आनी ताका सांग. तें मेन कालें म्हळ्यार एझेकियेलाक देवान सांगलें तूं प्रावाद कर. हांव तें परत्यान रिपीट करतना म्हाका म्हळें तूं प्रावाद कर आनी ते दळास म्हज्या मोतीक गेले. पवित्र आत्म्यान म्हाका जाणवाय दिली आनी म्हळें तूं प्रावाद कर. आनी त्या दाडा हांवें सांगलें एडेमा म्हणल्या पिडे तुका म्हज्या ह्या कुडींत कांयच अधिकार ना. त्या देखून हांव तुका म्हज्या जेजूच्या अधिकाराच्या नांवान हांव तुका फरमायता आनी ह्या एडेमा म्हणल्या पिडा हांगाच्यान भायर निकाळ. तुका ह्या अंतू जागो ना. ह्या काळजांत आसा जागो म्हज्या जिवंत जेजूक मात्र आनी म्हज्या मनान बापाक मात्र. आनी ही म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण सांगलें.
त्या देखून ताचे उपरांत म्हजी ती सुजू उणें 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 जावन आयली आनी जेजू कडेन हांवें म्हळें जेजू तुवें ती खाण सोडली. परत्यान म्हाका इल्लीशी दिसताली. जेजू कडेन हांवें म्हळें जेजू त्या पांयांत ती गांठ दिसता न्ही, सूज आसले तुमकां गांठ दिसना, ती म्हाका पळोवंक जाय म्हूण सांगलें. आतां फाटल्या 4 दीस जाता न्हू ती गांठ दिसून आसा आनी ती दूख ताणें म्हाजी ती पुरा ते सूज आसली पुरा खाण सोडल्या. त्या देखून धन्य देवाक म्हजे जिवंत जेजूक हांव अर्घ दिता, होगळाप दिता, महिमा दिता, स्तुती करता. तो जिवंत जेजू मात्र हें करूंक शकता. कित्याक खंयच्याच आल्या पाल्यान जणवायच्या पुस्तकांत 16:2 म्हणटा 12 म्हणटा कित्याक कसलोच आलो पालो लेप तुमकां बरी करूंक शकना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरस्परा मात्र सर्वेस्पर आमकां बरें करूंक शकता. ते आमी डॉक्टराशी वता हांव सकाळी करता ते आमचे उतार आसा न्ही ते आमचे ते आसूंक जाय काळजा भितर अशें आसूंक जाय भाव भयणीनो. ते उतार आसा जाल्यार तूं फॉर्माय. कित्याक म्हण आमकां रोमाकाराच्या पत्रांत 10:9 म्हणटा जेजूस सोमी म्हूण तूं तुज्या वोंटांत उसारशी तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण तूं काळजान सकमानशी तर तुका सडवण लाभतली. वय आमी आमच्या वोंटान आमी अधिकार देवा जेजूच्या अधिकाराच्या नांवान आमी फॉर्मावंक जाय. कित्याक त्या सैतानाक कसलेच अधिकार आमचे ते ना. पिडा हाडटा सैतान न्हय देव आमकां पिडा दिता. तो जिवंत जेजू तो आमकां पिडा दिना. थोडे पडे आमची परीक्षा जाता त्या देखून आमी ते उतार ते घट्ट धरूचे. त्या दीस पात्रांनी सांगलें ऊ 4 पटी म्हूण सांगलें. वय उतार उदक तशेंच उजवाड आनी उस्वास ते आमचे ते आसूंक जाय. त्या देखून ते घट्ट धरूंक जाय भाव भयणीनो. आमकां हांगा पिडा कान घेवन आयले ते दाडा ना फादर जेरी जावन दी हे भाव उतार दिवन आमकां उठयतात न्हय आमकां लोटून घालतात. आमकां ते नाका. कित्याक म्हळ्यार उतार आमकां उठयता आनी निट्ट उबें करता, घट्ट दवरता, फिट्ट दवरता भाव भयणीनो. आनी म्हज्या जिवितान मस्तू अशें जाला. आदल्या 1-2-3 हप्त्या पयलीं हांवें पाद्रापाक कितें सांगलां हांव सकाळीं 4 वरां उठून मागणें करतना हर एका दिसा शुक्रारांनी हांव सत सांगता. शुक्रारांनी शेनवार येताना हांव थंयसर पडोवन मागणें करना, दिबी घालून मागणें करना, बसून हांव म्हणजे मागणें करता. मागणें करून उठ्ठाना एक व्हडलोसो इच्छु भितर आयलो. फाटल्यान तान भितर आयलो. एकदोळ हांव सर पडोवन आसली जाल्यार तो म्हाका साप्तो आसलो तरी चड बादाक जातें ना आहलें. कित्याक देवान सांगलां इच्छु तुमच्या हातांत तुमी धरूंक शकतल्यात, सरोप तुमी हातान धरूंक शकतल्यात, खंयचेच वीक तुमकां बादाक करूंक शकना म्हूण देवाचें उतार सांगता. आनी तें उतार म्हजें तें खरें जालें. ताणें म्हाका कांयच बादाक करूना. हांवें पळोवन म्हाका भंय लागना. आमी जेजू कडेन हांवें स्वता कशें ताका मारचें म्हणून आमी जेजू कडेन विचारलें कशें मागचें. जेजू म्हणालो पांयांतले वाणो काड आनी मार. आनी हांवें मान सोडलें ताका लागड काडून सोडलें. कित्याक तो धैर्य दिता. पवित्रात्म्या आमची तें आसा जाल्यार तो आमकां धैर्य दिता. पवित्रात्म्यान आमी बरोवंक जाय भाव भयणीनो. तुमी चिंतून पळय हांव व्हडल्यान उलयतां. कित्याक हांव व्हडल्यान उलयतां कित्याक आमच्या भोंवतणी तो राखून त्या साताने धांवाजे आमी बॉम्ब मारतना. कित्याक तितलें धैर्य आमकां आसूंक जाय भाव भयणीनो. तें धैर्य म्हाका जेजून दिलां. कित्याक ताचो पवित्रात्मा म्हाका दिला. त्या देखून धन्य देवाक हांव अर्घां दिता. तशेंच जेजूच्या घायां वरवीं आमी बरीं जालीं हांव म्हणटा. वय आमी म्हणटा वय त्या घायांत आमकां लिपोवंक जाय. त्या दाडा मात्र आमकां बरेंपण लाभता. त्या देखून हांव धन्य देवाक ही म्हजी लाँग पिरियडची पिडा खाण उडयल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्घां दिता, होगलाप दिता, स्तुती करता, आराधन करता. जेजू तूं महान जावन आसा. तूं लिवींग गॉड. यू आर माय वर्शीप. यू हाव गिव यू थँक्स लॉर्ड. I adore you my Jesus. I thank you Lord. I thank you Lord. I thank you Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.